देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. ज्वालामुखी जावन आसा निसर्गाची व्हडली येवजण, व्हडली मिलार. जेन्ना वॉल्केनो हो ज्वालामुखी फुटोवन वेता त्या वेळार आमकां दिश्टी पडटा जायतो धुंवर आनी गरम लावा. लावा जावन आसा एक व्हडली सोक्ती, एक मायटी फोर्स. वॉल्केनो जाता एका सोक्तेचें आनी गरमेचें उदाहरण. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां असल्याच एका ज्वालामुखीची खबर मेवता. हो ज्वालामुखी जावन आसा एक व्हडलो भाटकार. आनी भाटकार आनी ताच्या वावराड्यांची खबरचेर आयज आमी नियाळ करुया. हो वावराडी एक वेगळो वावराडी, कित्याक ताची अप्रोच आख्ख्या संवसारान आमकां खंयच पळोवंक मेळना. तो मार्केटान वेता आनी थोड्या वावराड्यांक आपल्या शेतान कामाक हाडटा. थोड्या वेळान तो परतून वेता आनी तांकां परतून आपल्या शेतान कामाक धाडटा. सुमार 3 वरांचेर तो परतून एक फावटी मार्केटान वेता आनी थोड्या वावराड्यांक थिंगाचेर हाडटा आनी आपल्या शेतान धाडटा. परतून एक फावटी 5 वरांचेर तो मार्केटान वेता, वावराड्यांक हाडटा आनी आपल्या शेतान धाडटा. पूण सगळ्यांक तो पयले फावटी सांगता तुमकां सारकें ते हांव पयशे फारीक करतलो. जेन्ना कामाचो वेळ काबार जाता त्या वेळार तो सगळ्यांक आपयता आनी तांचे पयशे तांकां दिवंक सुरू करता. जे पयले आयलेले तांकां जायतो राग येता, कित्याक निमाण्या सुवातेर आयलेल्या कामरादारांक तो तितलेच पयशे दिता. ते ताका विचारतात तांचेर हो अन्याय कित्याक काय. रोखडोच हो बरो भाटकार म्हणटा, पळय इश्टा, तुका जें हांवें सांगलां तें तुका हांवें दिलां, तांकां हांवें सांगलां तें तांकां हांवें भेटयलां, तुका हांवें फोट मारूंक ना. म्हज्या इश्टानो, हो ज्वालामुखी जावन आसा आमचो देव, जो आमचो सगळ्यांचो मोग करता. आमी पातकी ओ बरी आमचो तो एकूच मोग करता. पूण जायते फावटी ह्या ज्वालामुखीक आमी समजून घेना, कित्याक ताची पद्दत आमच्या मनान सारकी रिगोना, तांची पद्दत आमच्या जिवितान आमकां सजमना. आमी दुसऱ्यांक पळयता आनी तांकां रोखडे फर्माण मारता, पूण हो जेजू ज्वालामुखी आमचेर फर्माण मारिना. तो आमकां सदांच आपली कूड आनी रगत जेवंक आनी पिवंक दिता. तो आमकां सदांच मागण्याच्या रुपान वा देवाच्या शब्दान मेवता. तो आमकां मेवता इग्रोस मातेच्या जिवितान. पूण खरेंच काय तो आमच्या जिवितान भितर सरता? खरेंच काय हो ज्वालामुखी आमकां आपले भाशेन करता? ना कोयना जाल्यार आयज ताचे लागीं खतखत्यान मागुया. आमकांय तो धाकटेशे ज्वालामुखी पयले आमच्या घराब्यांनी आनी आमच्या समाजान करूं दी म्हूण. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.